जिणेक मोजे तुझे विणे ना शांती ना भरवंसो. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो तारक तूं आत्म्याचो कुंवर सोदवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो तारक तूं आत्म्याचो कुंवर सोदवणेचो. पातकी रचनेक तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा. कृपा काकलूत उपट वांटाय देवी जिवितान भरताय. पातकी रचनेक तूं चलयताय तूंच म्हजो राजा. कृपा काकलूत उपट वांटाय देवी जिवितान भरताय. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो तारक तूं आत्म्याचो कुंवर सोदवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो तारक तूं आत्म्याचो कुंवर सोदवणेचो. जेजू तूं मोग जिवो तुज्या काकलुतीवन काळजा वरवीं तूं जिवो मोग आमचो करताय. जेजू तूं मोग जिवो तुजी काकलूत तूं आमकां दीत रावताय. तूं काकलुतीचो सागोर देखून धांवून धांवून परतून परतून तुजेशी आमी येता. सगल्या काळजान सगल्या मनान सगल्या बळान सगले शक्तीन तुजीच काकलूत तुजो मोग ओळखून घेवन आमची मान खोल बागावन आमी तुका पुर्णीपाठ आनी नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. देवीक काकलूत जेजू वरवीं आमकां फावो जाली. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे पासत ओंपून दिलो. संवसाराचेर खास्तीचें फॉर्मण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचें पासून. देवाक आर्गां, दिनवास, महिमा. देवीक काकलुती सवें आमी येता तेन्ना आमचें पयण ह्या संवसारांतलें अदीक सुफळ जाता. जे देवाचे काकलुतीक उलो मारता तेन्ना तो आमकां पावता. हेंच मनान दवरून आमचे मुखार आसलेल्या भोव पवित्र संस्काराचेर आमी नदर दवरुया. काकलूत ती. This is mercy, divine mercy. एक आकृतीशी आमी आसूंक आमकां भाग मेळना देखून ताका आर्गां दिवया, दिनवासुया, ताची काकलूत मागुया. आमची जण एकल्याची मागणी आमच्याच उतरांनी, जावं ती वोपणेची, जावं ती दिनवासणेची, जावं विनंतीची वा आर्गांची, जेजू मुखार व्हडल्या ताळ्यान उबारुया. तुका आर्गां दिता, दिनवासता, वाखाणटा, तुजी स्तुती करता. ही कृपा तुवें आमकां फावो केली देखून तुज्या पांयाची येवं. कितलें तुज्या विस्वाशीपण मोगाळा जेजू, जोर दिसाक तूं आमकां जागो करताय, नवें जिवीत दिताय, कशें म्हूण आमकां पुटवता घरांक न्हिदोंक. हीच कृपा मोगाळा जेजू तूं आमकां फावो करताय. मोगाळा जेजू, उबात मोगाळा जेजू, जायतो लोक कश्टवता दुयेंसांनी, थोडो लोक पयशांक लागून देखून कश्टवता. मोगाळा जेजू, तुजी काकूत फावो कर. मोगाळा जेजू, काकूत तेस करता आसतना मोगाळा जेजू मागता हांव मोगाळा जेजू सगल्या दुयेंतीक, चड करून हांतुणार आसतना कश्टवता तांकां, पूण तांकां राग सांबाळ, तुज्या अमोलीत रक्तान तांकां धुवन काड, तुज्या गायनी तांकां पेकोवणी फाव कर म्हूण तुज्या लागीं मागता. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, वाखाणणी तुका जेजू. खुशे मनान जिकोण गोरेन कोरेंच बागी, खुशे मनान जिकोण गोरेन कोरेंच बागी, स्वर्गीचे राज कोरेस्ताचे, कोरेस्ताचे. खुशे मनान जिकोण गोरीन कोरेंच बागी. Lord Jesus, you have blessed us with your mercy. Grant your mercy to all the souls and all of us. आमी आतां काकुतीचो तेज कोमेस करुया. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बोगशिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार. आमेन. हांव सत म्हणटा देवा बाबा स्वर्गदार देवा बाप कृष्णारीन जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर सांबावलो आंकवार मारेतान जन्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिटलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो स्वर्गार चडलो सोद पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तान जिव्यान मेलेल्यांचे मुनसिबी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासनाचें जिवीत. आमेन. सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाल पुताच्या आमच्या दुनिया आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या कूड आनी रोगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टां खातीर आमच्या नाक्या सगल्या संवसाराची काकलूट कर. जेजूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टां खातीर आमच्या नाक्या सगल्या संवसाराची काकलूट कर. जेजूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टां खातीर आमच्या नाक्या सगल्या संवसाराची काकलूट कर. जेजूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टां खातीर आमच्या नाक्या सगल्या संवसाराची काकलूट कर. जेजूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टां खातीर आमच्या नाक्या सगल्या संवसाराची काकलूट कर. जेजूच्या भोव दुखेश्ट दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाल पुताची, आमच्या दोनया आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाल पुताची, आमच्या दोनया आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाल पुताची, आमच्या दोनया आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर। सासणाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या भोव मोगाल पुताची, आमच्या दोनया आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या आनी आख्ख्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर। जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर खातीर आमच्या नाक्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या नाक्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या नाक्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या नाक्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमच्या नाक्या सगळ्या संवसाराची काकूत कर पवित्र देवा पवित्र सोर पदवेदारा पवित्र मोर्नावीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर पवित्र देवा पवित्र सोर पदवेदारा पवित्र मोर्नावीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर पवित्र देवा पवित्र सोर पदवेदारा पवित्र मोर्नावीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर R15. Jesu mogaja amchi lasundi karta तुझ्या मोगाच्या उज्या जेजू मोगाच्या त्या आमची लासूनी काळजां तुझ्याच मोगाच्या सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी माय मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटीन. आयची मिसाची भेट देवाक दिनवासून भेटयता ग्रॅनविल नोनीस आयज आपल्या जल्माच्या दिसाक देवान ताचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटीन मागुया. दुसरें इंतेसांव आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या जॉन फ्रांसीस डिसोजा दुसऱ्या वर्साचो उगडास करून देवान ताका सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटीन मागुया. आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया. ट्रिजा मोहन आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आयज भावार्थाची दिवटी पेटयता रेजिना मुंदी, डेमियन कार्वालो आनी फामील, behind N S D Margaret Afonso आनी फामील. ह्या कुटुंबाचेर बागीन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागुया. आमचो पाप साहेब सोंपून गेल्लो आसा, मागुया आमचे पवित्र सभे पासत आमचे पवित्र सभेक बेगिनूच नवो पाप साहेब फावो जावंक आनी आमच्या पाप साहेबाक सासनाचो विसव फावो जावंक मागुया. हेर सगळी आमची मागणी जी कोण बरी ना तांचे पासत, आमचेच पासत, आमच्या कुटुंबा पासत देवा मुखार दवरुया. वेगवेगळे तरेन आख्ख्या संवसारान जे कोण कश्टवतात तांचे पासत मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. सर्वेस भोव तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर आमच्या पातकांची दूख धरून देवाचे काकलुतीक आमी उलो मारून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेंत सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. महिमा देवाक उत्सर्गी आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता, तुज्या दोन वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे म्हयने जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदारा सासणाच्या देवा मनशांक बोगसणें दिवन परतून तांकां तुजे वेंगेन घेवचे खातीर जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणान तुवें मनशा कडेन नवो करार स्थापलोय. ह्या कराराचो पास्क परबेन समारंभ करूंक तुवें आमकां फावो केलें. हें तुज्या मोगाचें देणें आमी भावार्थान अडकता आनी भक्तीन समरमता. तेंच आमचे जिणेचे नवे चालीन परगटूंक आमकां सुबाम करपा दी. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रू आनी जुआंव लोकां लागीं उलयता आसतनाच याज्ञीक आनी देव मंदिराचो कारभारी आनी सादुकी तांचेशी आयले. हे दोन दूत लोकांक शिकयताले आनी जेजू मेरेनांतलो पुनर्जिवंत जाल्ल्यान सगळीं पुनर्जिवंत जातलीं म्हूण ते परगट्टाले देखून तांकां बरेंच वायट दिसलें. तांणी तांकां धरले आनी सांज जाली म्हूण दुसऱ्या दिसा पर्यंत तांकां बणकोणींत दवरले. पूण तांचें उतर आयकलें तांतल्या जायत्या जाणांनी सोत मानलें आनी दादल्याची संख्या सुमार 5000 जाली. दुसऱ्या दिसा जुदेवाच्या फुडारी जाणटे आनी शास्त्री परम याज्ञीक आनास आनी कायफास, जुआंव आलेक्सांद्र आनी परम याज्ञिकाच्या कुटुंबांतलीं सगळीं जेरुजाल्याक जमलीं. दोन दुतां मदें उबे करून तांणी विचारलें, कोणाचे पदवेन वो कोणाच्या नांवान तुमी हें केलां? तेन्ना पवित्र आत्म्यान बरोवन पेद्रून तांकां म्हणलें, पोरचेच्या फुड्यारानो आनी जाणट्यांनो, एका पिडिवंता तांय आमी एक दोयाल कोरणी केली म्हूण तुमी आमची जोडटी करतात आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जाला तें तुमी जाणा जावंक सोदतात. तो सगल्यांक तुमकां आनी इस्रायलाचे आख्खे पोरचेक आमी कळीत करता. तुमी कुर्सार मारलोल्या आनी देवान मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन केल्ल्या नाजरेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचेच पदवीन हो मनीस हांगा तुमचे मुखार बरो जावन उबो आसा. तुमी बांदप्यांनी सोडून दिल्लो फातोर तो, पूण आतां खरें म्हणल्यार ताका देवान कोनशा सोदीचो फातोर केला आनी दुसऱ्या कोणाच्याच वरवीं सोडवण मेळूंक शकना, कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें आनीक दुसरें नांव मळबा खाला देवान मनशाक दिवंक ना. देवाचें उतर हे देवाचें व्हड उपकार. आमचो साबाब जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा सोदीचो फातोर. परतून म्हणुया, जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा सोदीचो फातोर. सर्वेस्पराक दिनवासात, तो कितलो बरो, ताचो माये मोग मीतमेर नासतलो. इस्रायलाच्या पुतां दुवांनी म्हणचें ताचो माये मोग मीतमेर नासतलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांनी म्हणचें ताचो माये मोग मीतमेर नासलेलो. आमचो साबाब जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा सोदीचो फातोर. जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा सोंदीचो फातोर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां, तें पळोवन आमी तोटाक जाल्या. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. आमचो जबाब जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा सोंदीचो फातोर. कोर सोरेस्परा आमची सोडवण कोर, कोर सोरेस्परा आमचें जिवीत कोर सुकेस. सोरेस्पराच्या नांवान येता ताका जोय, सोरेस्पराच्या गोरांतान आमी तुका सूख मागता. सोरेस्पर आमचो देव, तोच आमचो उजवाड. आमचो जबाब जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा सोंदीचो फातोर. उद्गार. सोरेस्परान घडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. त्या उपरांत तिबेरेसाच्या दोरयाशी जेजू दिश्टी पडलो. हे पुरी तो दिश्टी पडलो. सिमांव पेद्रू, जुंवळो म्हणलेलो तॉमास, गालिलियांतल्या कानाचो नातानियल, झेबेदेवाचो पूत आनी ताच्या शिसां मदले आनीक दोग एकठांय आसले. सिमांव पेद्रून तांकां म्हणलें, हांव मासळी मारूंक वेता. तांणी ताका म्हणलें, आमी तुजे बरोबर येता. ते गेले आनी होड्यांत चडले, पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. सकाळीं जेजू वेळेर उबो आसलो. तो जेजू म्हूण शिसांक कळ्ळें ना. जेजून तांकां म्हणलें, इश्टानो, मासळी कितें तरी पडल्या मूं? तांणी ताका जबाब दिलो, कांयच ना. ताणें तांकां सांगलें, होड्याचे उजवे वाटेन रांपोण घालात आनी तुमकां मासळी पडटली. तांणी रांपोण घाली आनी मासळी एकदम चड पडली देखून तांच्यान ती ओडून हाडूंक जायना जाली. जेजू मोग करी त्या शिसान पेद्रूक म्हणलें, तो सोमी. तो सोमी म्हूण आयकून सिमांव पेद्रून आपलें आंगलें पेंगटाक बांदलें, कित्याक ताच्या आंगाक कांयच नासलें, आनी ताणें दर्यांत उडकी मारली. पूण मासळेन भरलेली रांपोण ओडीत ओडीत हेर शीस आयले. ते तोडीक लागींच आसले, सुमार 150 हात भायर. ते वेळार पावले तेन्ना तांणी थंय उंडो देखलो आनी कोळशाच्या उज्याचेर दवरलेली मासळी. जेसून तांकां म्हळें, तुमी आतां धरल्या तांतली थोडी मासळी हांगा हाडात. होड्यांत चडून सिमांव पेद्रून रांपोण वेळेर ओडून हाडली. ती 153 व्हडल्या मासळ्यांनी भरलेली आसली. इतल्यो व्हड मासळ्यो आसतनाय रांपोण पिंजली ना. जेसून तांकां म्हळें, नास्त्याक येयात. तूं कोण गाय म्हूण विचारूंक नास्त्याक बसलेल्यांच्या कोणाकूच काळीज जालें ना. तो सोमी म्हूण ते जाणा आसले. तेन्ना जेसून फुडें सरून उंडो घेतलो आनी तांकां दिलो, तशेंच मासळी दिली. मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जाल्या उपरांत जेसू शिसांक दिश्टी पडलो ती तिसरी पावट. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयचें शुभ वर्तमान आमी हें समाप्त करता आसतना वो आमी तें निमाणें वडीन वाचलां. जेजू पुनर्जिवन जाल्या उपरांत तिसरे पावटी दिश्टी पडटा. पूण आयचें शुभ वर्तमान आमी वाचता तेन्ना आमकां कितें तरी उगडास येता. कसलोय तरी उगडास येता आमकां. हीच गोडणी सिमांव आनी ताच्या बाबा आंद्रे आनी जेबेदेवाचे दोग पूत आसले तांची सगळें घडलेली. केन्ना? जेन्ना जेसून आपलो वावर सुरू केल्लो, गालिलियांत आपलो वावर सुरू केल्लो आनी तांकां ताणें आपयले तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, मासळी खोल दर्यान मार. आनी सिमांव पेद्रून म्हणलें, सायबा आमकां कांयच पडोंक ना, तूं कितें जाणा, तूं तेवय. आनी जेजू म्हणटा मार. आनी त्या वेळार मारून तांकां खूब मासळी पडलेली. भाव भयणीनो, सिमांव पेद्रू आपल्या जिवितांत जेजू कुर्सार मारलो, जेजू मेलो हें निराशीपण तांच्या जिवितांत आसलें. आनी शीस सगळे आपआपल्या ह्या भिवकुडे कशे ते जियेताले तेन्ना सिमांव पेद्रू परतून आपलो खारवी आसलो देखून वावराक गेलो आनी वावर करूंक तो परतून मासळी मारूंक झाडां ताणें आपली घेतली आनी तो होड्यार चडून तो दर्यांत गेलो. ताचे बरोबर कोण कोण आसले ते आयच्या दिसाक आमकां मेळटात. जोवडो म्हणलो थॉमस, गालिलियांतल्या कानाचो नातानियल, जेबेदेवाचो पूत आनी तांचे मदले आनीक दोग एकठांय आसले. म्हणजे जुवांव तांचे बरोबर आसलो. आनी बाबा भयणीनो, हें करता आसतना सिमांव पेद्रू परतून आपलो वावर निराशीपणान करतालो. कित्याक? सोम्याक तांणी पळयलेलो, सोम्याक तांणी आयकलेलो, सोम्याचें प्रवचन आपल्या जिवितांत तांणी आपणायलेलें. पूण तें सत मानूंक तांकां अवघड जालें. जेजून म्हणलें, हांव मरतलो आनी 3 दिसां उपरांत हांव पुनर्जिवलो. हें सत ते आपल्या मनांत बाळगून धरूंक उगडापे नासले. हाका लागून भिवकुडे कशे ते जियेताले. सिमांव पेद्रू परतून आपल्या वावराक गेलो आनी थंयसर आमकां मेळटा तिबेरसाच्या दर्याशी जेजू तांचे मदें आयलो आनी ताणें तांकां विचार केलो. काय बरें मेळटा, सकाळीं जेजू वेळेर उबो आसलो आनी जेजू म्हूण शिसांक कळ्ळें ना, कित्याक पुनर्जिवन जाल्लो लकलकीत तो आसलो. ताचें स्वरूप सगळेंच बदल्लें, कित्याक देवाचे मोहिमेंत जेजू आसलो. आनी जेजून तांकां म्हणलें, इश्टानो मासळी कितें तरी पडल्या मू? आनी सगळ्यांनी जबाब दिले, कांयच ना. तांणी तांकां म्हणलें, होड्याचे उजवे वाटेन रांपोण घालात. ओ आनी अमको तो मनीस आमकां कितें सांगता, आमी तर रातभर आतां मासळी पडूंक ना. आनी सकाळीं उठून दीस दारेर सकाळीं उदेची नादी खेरीत भाशेन हो मनीस येता आनी म्हणटा, उजवे वाटेन तुमचे जाळयो मारात. भाव भयणीनो, त्या वेळार ताणें आयकलें आनी मारल्यो आनी इतली तांकां मासळी पडली की ती ओडूंक जायना जाली. आनी भाव भयणीनो, त्याच वेळार जेजू मोग करी त्या शिसाक ताणें जेजूक अडकलो. कोण तो? जुवांव. आनी ताणें पेद्रूक रोखडेंच म्हणलें, तो सोमी. आनी पेद्रू विंगडो कसो आसलो, बेगीन बेगीन ताणें आपल्या पेंगटाक बांदलें आनी दर्यान उडकी मारली. कित्याक? कित्याक जें कितें तांच्या जिवितांत निराशीपण आसलें त्या वेळार सोमी येता आनी तांकां बुजवण दिता. सोमी आपूण आपल्या शिचांचो सांगात सोडिना. बाबा जायते फावटी आमकांय निराशीपण येता, जायते फावटी दुबाव येता, जायते फावटी अडचणी येतात, जायते फावटी आडखळी येतात. असल्या वेळार खरेंच आमी देवाची दुबावता काय, आमी निराशी जाता खरें, पूण देव आमच्या सांगाता सगल्या वेळार आसा हें आमी विसरचें न्हय. देव आमकां सांगात दिवन कितें बरें आसा तें करतलो ह्या भावार्थान चलूंक गरजेचें. बाबू न्ही, दुसरे फावटी सिमांव पेद्रू सगळें घडटा. पयले फावटी जेजून ताका म्हणलें तुजी जाळ दर्यांत उडय, आनी ताणें उडयली तेन्ना दोग जेबेदेवाचे पूत आंद्रे आनी सिमांव पेद्रू तांकां उडोवंक जायना जालें. आयजूय बाबा भयण आमकां मेवता सिमांव पेद्रू जेन्ना सोमी म्हूण तो आयकना फुडें तो थोटाकलो, कित्याक ताका उगडास आयलो सोम्यान सांगलेलें तिसऱ्या दिसा हांव पुनर्जिवन जातलो. आनी सोमी खरेंच पुनर्जिवन जालो. आमचे मदें तो आयलो, आमकां सांगात दिता, आमकां वायटांतली निवारता, आमच्या अडचण्या मदें तो परतून आमकां स्फूर्ती दिता. हें ताका तावें जालें. आनी बाबा भयणीनो, कितली मासळी पडली ती सुद्दां आमकां मेळटा. ती 153 व्हडल्या मासळ्यांनी भरलेली आसली. इतल्यो व्हड मासळ्यो तांचे रांपणेन दोरोना जाल्यो खऱ्यो, पूण रांपण पिजली ना. कितें दाखयता? देवाची पदवी. देवाक जाय जाल्यार आमचें सगळें देव विजमिताच न्हय, पूण सगळें बरेंपण करता. देवाक जाय जाल्यार आमकां वायटांतली तो निवारता. देवाक सगळें आमकां बरेंपण दिवंक देव येवजिता. आमीच देवा कडसुल्ली पयस वता, आमी कडेन दुबावता, आमी कडेन निराशी जाता. अशे दिसा कृपा मागुया. सायबा, आमच्या दर एका संकोश्टान, आमच्या दर एका आटेविट्यान, त्रासान आमच्या सांगात तूं राव, कित्याक तूंच पुनर्जिवनपण आनी जिवीत. गायन घेऊया C1 page number 28. C1. आमचे दोन हात उबारून सर्वेस्पराक भेटोवया, आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळोवया, आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया, ताच्या मोगा सारको जावंक आमचो मोग वोपुया. दोन्या तुज्याच बऱ्यापणान आतां उण्या सोऱ्यादानान जातली रोखडी जाताय आमकां जिवीत दिवपी खाणा पिणा. म्हज्या बाबा भयणीने म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें आसा म्हूण मागात. प्रितीच्या बापा, पास्कांचो गूळ समोरून ही दानां हाडून आमी तुका ओपून दिता, ती तूं बदलून सगल्यावून व्हडतें देणें तुजें जिवीत आमकां दितलोय म्हूण आनी आमी जिव्या भावार्थान आमकां दितलोय म्हूण आमी जिव्या भावार्थान सत मानता. हें पवित्र देणें घेणें सुपूर्णायेन सुफोड कर आनी संवसाराच्या वंदावण्यांक पाठ करून सुर्गीच्या अंत्रेकांनी आमची काळजां लासूं दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमची सगळें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. सासणाच्या जिविताक जल्मलोली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावार्थ्यांक उगडलीं दारां सर्गीचीं. आमा पातक्यांक ताच्या मरणान मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पास्कांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे स दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सोय, उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेचपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत निवारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट पोरगोटुया तुज्या खुर्सांनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सोयतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. फिलीप नेरी आनी सिमांव आमच्या बिस्पू साहेबाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यात त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें हेंपोर चडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची इवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती चपोती बागेवन सुसे बागेवन दमदता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गाच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान अत्रेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आघातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसका जे खुशे परमेन तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जियेतान राजवत चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवी. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमचे काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमचे काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी. म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगल्या वस्तून हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता आनी आकीच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Karon प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, दयाळायेन तुवें आमची सोडवण केली, तर दयाळायेन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोसच्या मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली, तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोत तुमचे सगळे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायन करुया गिताचो आंक F10. तुजो मोग सासनाक तोखपाचो सर्वेस्पोरा, तुज्या ताची रोचणीक सांडू नाका. तुजो मोग सासनाक तोखपाचो सर्वेस्पोरा, तुज्या ताची रोचणीक सांडू नाका. कोडपार आपली सोबा बांदल्या, तिका हालोवंक कोणूच शकना. आपल्या सोतान ती रांदवल्या, तिका कोसळोवंक कोणाक तांकना. तुजो मोग सासनाक तोखपाचो सर्वेस्पोरा, तुज्या ताचे रोचणेक सांडू नाका. तुजो मोग सासनाक तोखपाचो सर्वेस्पोरा, तुज्या ताचे रोचणेक सांडू नाका.